नमस्कार. कॉर्पोरेशन ऑफ द सिटी ऑफ पणजी हो जावन आसा पणजेचो बाजार. पणजी मार्केट कॉम्प्लेक्स हें 2003 साला पासून हांगा उबें आसा. ह्या बाजाराचो मेंटेनन्स ताबो जावन आसा पणजे म्युनिसिपालिटी कडेन. चलात तर आमी भितर या. हें पळयात, पावसाळो आयलो की लोक छत्र्यो, रेनकोट, पावसाळी बूट, चप्पल घेतात. तशें हांगासरल्या बाजारांतल्या दुकानदारांनी चक्क प्लास्टिकच्यो चादरी म्हणजेच व्हड कापोती घेतल्या. समोर दिसता ह्यो कांय कापोती गेल्या वर्साच्यो आसा, कारण त्यो धुल्लान माकल्या आनी खूब घाण दिसता. तांचेर खूब चिकोल जमला. पूण ह्यो पळयात नवीन कापोती. म्हाका दिसता ह्या 4-5 दिसां पयलीं ह्यो हांगासर बांदल्या. एकदम नितळ आनी चकचकीत आसा. तर हें दृश्य जावन आसा पणजे म्युनिसिपल मार्केटांतल्या भितरलें. आनी हें पळयात, ये बारिश का पानी. और ये आप लोगों ने अपने खर्चे से लगाया? हाँ. तेरा नाम क्या? रंजीत. अच्छा. ह्या दुकानदाराच्या सांगण्यार आमकां कळटा की पावसान गळटी लागून हेणी आपल्या स्वताच्या खर्चान ह्यो कापोती बांदल्या. भैया, तेरा नाम क्या? समीर. तर कितले सुंदरपणान माथ्यार एक मोठी सत्री आनी ताचो दाणो अशेंच दिसण्याक येता. बाबू, तेरा नाम क्या? रिजवान. और ये यहाँ पे जो फनेल लगाया है वो क्यों लगाया है? मतलब वो तगड़ है ना ऊपर जो दिख रहा है. हाँ. ऊपर छत है, उसके नीचे से वो पानी नीचे गिरता है. बारिश का पानी. बारिश का पानी इधर पूरा फैलता है. हाँ. नीचे से. इधर जो है चलने फिरने को तकलीफ होता है. हाँ. और जो भी अब हमारा चीज़ कुछ रखते हैं तो नीचे सब तो नहीं रखते हैं, लेकिन बाई चांस कुछ रखते हैं तो वो भीग जाता है, इसलिए हम खराब हो सेफ के जाता है. वास्ते, हाँ, माल खराब हो सेफ जाता वास्ते है. वो डाला है. अच्छा. म्हणटकीर ह्या दुकानदाराच्या म्हणण्यानुसार पावसाचें उदक हांगा फुल्ल बाजारांत जळीमळी गळटा आनी तांचो म्हाल भिजोवन पाड जाता. तें वाटोवपाक आनी कांय वेळार जमनीचेर पडलेल्या उदकाचेर लोक एक वेळ निसरूनय पडटा तेन्ना हें त्या पासून वाटयता. तुमीच पळयात, जशें काय एक व्हडलें फुनेल हांगा लांबयलां आनी मुळाक एक डबो दवरला. हें काम बरें आसा, पूण वेळार दुरुस्ती जावपाची गरज आसा. तर देव बरें करूं.